बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जल्मा दिवस आचरण करतल्या स्वामी उडास करता. बर्थडे जोवेल एंथनी डी अल्मेडा मुल्की, निहार फर्नांडिस बैंगलोर, जुलियाना डिसोजा किनिगोली, जेसिंता रोड्रिगस मुल्की, जेन मोसेस लोबो पुणे. 54th बर्थडे एनेट सिक्वेरा कुलशेखर. 44th बर्थडे निशांत प्रवीण पायस मुल्की. तशेंच काजाराची एनिवर्सरी. 28th वेडिंग एनिवर्सरी आयडल जेनिफर मेनेजर्स दुबय, विलियम आणि निशा डिसोजा कंदिवली हांकां आमी जल्मा दिवस तशेंच काजाराची एनिवर्सरी मागतना देवाची विसनार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. अर्गां दिवंक आमकां विचारला. जोसेफ वास जुजेवाजाच्या मानाक बाय जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर मायकल डिकॉस्टा जेकार, फ्रानीत आणि निशांत डिसोजा कुंदापूर, ग्रेटा डिमेलो, एरिक आणि एनेट सिक्वेरा आणि कुटुंब कुलशेखर. प्रत्येक उपकार दैविक ग्लोरी तिरुमंदिराच्या रितीरे मुखान लाभलेल्या खातीर लविना फेरावो नाळा, वॉलेंटिना फर्नांडीस आयर्लंड, रैमन मंतेरो आणि कुटुंब कटपाडी, जोहान विजय ब्रॅक्स पेरमाय, रेश्मा मरिया पिंटो शंकरपुरा, लवीना डिकॉस्टा, अस्नील आणि आल्टन मस्करेनाक बरी भलायकी मेळ्ळेल्या खातीर विल्फ्रेड डिमेलो आणि कुटुंब उडुपी, सिंथिया डेसा कटील, सुमित्रा बारकूर तांचे सगळे मेळोन आमकां मेळ्ळेल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक त्या सवा फेरल सेरावो प्रत्येक त्या सवां खातीर पिलारतावन, लवीना डेसा बऱ्या भलायकी खातीर, जोसेफ डेसाच्या बऱ्या भलायकी खातीर पेरमनूर टावन, हेल्दी प्रेग्नन्सी आनी सेफ डिलिव्हरी बाय रेनिटा गोन्जाल्वीस मडंतर आनी एक ते सावन सेफ डिलिव्हरी ऑफ रेनिटा गोन्जाल्वीस दुबय. तशेंच पावन डेन्झिल वेगस बँगलोर हांचे ते सवा सुवे आमची मागणी ते सवा सुम्याक आमी भेटोवन दिवया. देवा दिन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. जेरोम फुटाडो मुल्की, रेमीदा अब्रेयो बर्थ रिमेम्ब्रन्स. देवादीन ब्रिजिट रेगो, जेरोम रेगो, आग्नेस मिरांदा, जेरोम मिरांदा, यूजिन रेगो, पैट्रिक रेगो. देवादीन बेनेडिक्ट लसरादो, मोइनस उडास. देवादीन मरिया मिस्कित कानेजार. 3rd डेथ एनिवर्सरी जो पीटर गोन्जाल्वीस मरवंते, पीटर आणि जुलियाना गोन्जाल्वीस मरवंते. Maria Mesquite Kanejar, birth remembrance of Albert Pinto, Bangalore. Moinas Udas, Avinash Lobo Nirmarga, Pulgadla Atmagatir, Matilda D'Souza Nikuta, Mumbai. Salila Sumeis Atmagatir, Stella D'Souza, Mumbai. Sequera Gutman, Salangatir, Patrick Sequera, Nidodi. Charles and Carmen De Silva, Nidodi. Celine De Costa, Mira Road. Albert and Celestine Nazareth, 93rd birth anniversary. Francis Lobo Bondel. Luis de Souza Mulki, Stanley Sequeira Kinigoli, John Crassa and Mary Crassa Kinigoli, Rachel Wilma Lobo Ayadi, Vincent and Elizabeth Carusa Udyavar, Davadin Bernard, Marceline de Souza Karkol, Matthew de Kunna Karkol, Pulgadilat Megatir, Clarence Crassa Puttur Town, Kutman Salila Sandhangatir, Clarissa Crassa Puttur Town, देवादीन पियूस डेसा पेरमनूर. तशेंच कुटुंबांत सरलेल्या सुमेश संद्यां खातीर स्टेला डिसोजा आनी डोडी. देवादीन जाल्ल्यान सुमेश संसो आमी उडासकान आमच्या कुटुंबांतल्या बसोती आमी मागया आनी ह्या बलिदानांत आमी भक्तीपणी वांटो घेवया. उबी रावया. प्रवेश गीताक आमी तयार जावया. तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटूंक जमल्या. आमचेर तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून अर्गां तुजी गाता. तीन वाशिकां बापा तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटूंक जमल्या.
तुझेर तुवें तुल्ल्या कृपे देण्यापासून महिमा तुझी गाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाच्यानो या मिसाच्या सुरवेर येदोळसो हांगासर उसरली सर त्या सावा आमी उगडासा हाडया. सांगत आस आमची सर वैयक्तीक त्या सावा, आमच्या कुटुंबाच्यो सर गरजो, आमच्या फिरगजेच्यो आनी सगळ्या समाजाच्यो गरजो, तशेंच सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो आमी देवाक समर्पण करया. प्रवेश गितांत आमी वाचता, येयात सर्वेस्पराक आराधन करुया. ताणें आमकां रचल्यान ताचे मुखार सरपडोया. तोच आमचो सर्वेस्पर देव. वय मोगाच्यानो, देव आमचो रचणार पोसणार, आमकां सांबाळटा राखता. सर गरजे आकांतांत तो आमकां पावता. आकांताच्या वेळार आमी ताका उलो मारल्यार तो आमकां जाप दिता. तसलो जावन आसा आमचो देव. तर त्या देवाक आमी उलो मारता आसतना ताच्या वाटेन चलोवंक जाय ती खुरपा आमी मागून घेवया. देवान आमकां सर्वांक ताचे पाटलावदारी जावन विंचून काडलां. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां ताचे पाटलावदारी केल्यात आनी ताची बरी खबर प्रगट करूंक ताणें आमकां नेमला आसता. ताच्या वाटेन चलोवंक जाय ती कृपा ह्या मिसाच्या बदलना वेळार आमी मागून घेवया. आतां भावानो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां, आमच्यो सुकी, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. देवा बापा लागचे बोक्साने आमी मागया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशजान सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा देवातून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोद्वेतार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्रोता. सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, तूं बापाच्या
देवा बापाचे महिमे जेजू Krista. Ye close to Govid, ye close to Ishwar, ye close to Parameshwar. Amen, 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 amen. प्रार्थुया बापा तुजेरस आसा आमचो विश्वास तुझे कुटुंब तूं राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बळगून दवर आनी अशें तुज्या पुताच्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. जॉब अशें उलोवंक लागलो, ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक बारादीक वजें न्हय. ताचे दीस मजुरेच्या वावराडाचे दिसा बरे न्हय. जशें गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडे मजुरेचें निरीक्षण करता, तशें निटपळ म्हयने म्हाका फावो जाले. कंदिदुकीच्यो राती म्हजे वांटो जाल्यो. हांतरुणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केन्ना उठतलो. पूण रात लांबत वेता, दीस उदेसर हांव तळमळटां. विण्याच्या सुता गाडये प्रास म्हजे दीस विगी धांवतात. बरवशा विणे ते संपोवन वेतात. म्हजें जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उडास धर. म्हजे दोळे परतून खेदनास सूख देखचे नात. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. पावसली काळजा नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. पावसाली काळजा नव्यान बरी करतल्या देवाक नावाडा. सर्वेस्परा वाकना सर्वेस्पराची स्तुती करते कितले बरे. आमच्या देवाची कीर्त गावचे कितले योग आनी दादुस्कायेचे. जेरुजालेमाचे शहर सर्वेस्परान नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या शिंपडलेल्या तोस परतून एकठांय करता. पावसाली काळजा नव्यान बरी करतल्या देवाक नावाडा. पावसाली काळजा तो नव्यान बरी करता. ताचे घाय बांदून ती अखंड करता. नेकेत्रांचो संको ताने सुटारायला. हर एकल्याक तो नांवान आपयता. पावसाली काळजा नव्यान बरी करतल्या देवाक नावाडा. वर्तो आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर. ताचे जन्मायेक मीत मेरना. कलत्या देव सुबारता. कोट्या तो धरणीक आपटीता. पावसाली
फापसारलीं काळजां नव्यान बरी करतल्या देवाक नावाडा फापसारलीं काळजां नव्यान बरी करतल्या देवाक नावाडा. दुसरें वाचप सा पाऊलान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सुवार्थ परगट करता वय पूण हे विशयंत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्थ परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका माजुरी मेळटली. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्भाग नासतना म्हजे आदीन केल्ल्या कारभारपणान हांव जारी करता तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका माजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामान सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती फुंक्याकच हांव परगट करता. हे म्हजें बागच म्हजी माजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां. अचकात्यांक जण घेवचे खातीर अचकात्या मदें हांव अचकत जालो. कशें पूण करून थोड्यांक बचाव करीचे म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळो जाय म्हूण म्हाका एक बरवसो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक खोगली उचार्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक खोगली उचार्या. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताने वावयले. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक खोगली उचार्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक खोगली उचार्या. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू सिनागोगांतलो भायर सरन वेतस सिमांच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव तांचे सांगाता आसले. सिमांची सासूमाय तापान न्हिदिल्ली. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सुमेस पिडेस्तांक आनी देवसार लागिल्ल्यांक लोकांन जेजू सरशी हाडली. सगळें शहरस त्या घराच्या दरवट्या लागीं जमो जाल्ले. थरावळ पिडा आनी कश्ट दिल्यांक जेजून गूण केली. सवार देवसार धांवडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देवसार जाणा आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उसवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी जण नातिल्ले एक सुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमांव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून कान ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो अख्ख्या गलिलेयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देवसार धांवडायत आसलो.
देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तुई म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या श्लोकांत आमी वाचल्लीं तीं उतरां तुमकां उडास आसतलीं. पापसल्लीं काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. तुमचीं काळजां पापसाल्यान गी, काळजां पापसल्यान गी वय गी. तर कोणाक आमी नावाडी जाय, कोणाक आमी उलो मारी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पापसाल्लीं काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक आमी निरंतरी नावाडूंक जाय. देव आमचीं काळजां पापसूंक दिना. देवान आमकां तसो स्पिरीट दिला, पापसाल्लीं काळजां दिवनात. देवान आमकां तसोच स्पिरीट दिला. उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 20 आनी 7 आमकां कळीत आसा. देवान आमकां ताच्याच सारकी असो आनी सुरूपाय असो जावन रचला. पापसाल्लीं काळजां दिवन ताणें आमकां रचूं ना. निरासल्लीं काळजां ताणें आमकां दिवन रचूं ना. नाकाडटेलीं काळजां ताणें आमकां दिवनात. पूण देवान आमकां तसोच स्पिरीट दिला, तसोच आत्मो दिला, तसोच स्वास ताणें आमचे थंय घालन ताच्याच सारक्याची आनी सुरपाची जावन ताणें आमकां रचला. पूण सबारपोटी आमी आमच्या स्वार्था वरवीं, आमच्या नाश समजुने वरवीं, आमच्या अस्कतकाये वरवीं, आमच्या पातका वरवीं आमी आमचीं काळजां पापसूंक आयतीं करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लीं उतरां आमकां कळीत आसात. जेजू बरें करीस गेलो. जेजू बरें करीस गेलो. आनी ताणें सांगिल्लें आसा, जो आमच्या वांजेलांत 10 अध्याय 10 वळ हांवें मस्तपटी हांगासर ती तुमचे समोर दवरल्या. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन वमताच्या मापान जिवीत दिवंक आयलां. पापसाल्लें काळीज दिवंक हांव येवना. निरासल्लें काळीज दिवंक हांव येवना. तुमी कश्टां जाय, वजन वावय जाय, अंधकारान जिये जाय म्हणून हांव येवना. हांव कित्याक आयलां? बरोवन वमताच्या मापान जिवीत दिवंक म्हूण हांव आयलां. पूण पळया, जेजू बरोवन वमताच्या मापान जिवीत दिवंक म्हूण आयिल्लो जेजू निमाणें तुजे आनी म्हजे पासत खंय मरता? कुर्सार मरता. तशें म्हणटा आसतना मोगाच्यानो क्रिस्तांव जाल्ल्या आम्हा समेस्तांक जिवनाच्या पयनार इल्ले ना इल्ले कश्ट येतातच. हेजेस नातल्यार जिवनाचो अर्थ कितें, ताचो महत्व कितें, ताचो शेवट कितें म्हूण आमी समजूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वय मोगाच्यानो आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजूच्या मिसावाचो सारांश. जेजूच्या मिसावाचो सारांश. जेजू ह्या संवसारांत कित्या पासत आयिल्लो कळीत आसा तुमकां न्ही गी? कित्या पासत आयिल्लो? आमकां नाश करूंक आयिल्लो गी? पातका जावन आमकां सुटका दिवंक, स्वर्गराज्याची वाट आमकां उक्ती करून दिवंक, देवाचो मोग कितें म्हणलें आमकां समजोवंक, ताजे बोगसाणें कितें म्हणलें आमकां समजोवंक, ताजी दया माया, ताजी काकुळट
हें सगळें आमकां समजोंक म्हणून जेजू आयिल्लो पापसाल्लीं काळजां दिवंक तो ह्या संवसारांत येवना. देखून पयल्या सुवातेर जेजू बरी खबर परगट करीत गेलो. कितली वर्सांची प्राय जेजू कितली वर्सांची मिनिस्ट्री ताणें केली, मिसांव केलें? केवळ 3 वर्सां. जिवनांत कितेंय साधन करी जाय जाल्यार मस्त वर्सांची गरज ना. हांव इटलींत आसतना हांव आसिसी गांवाक गेल्लो. आमकां वेचे भाग मेळ्ळें आसिसी. थंयसर फ्रांसीस आसिसी जियेल्लो आनी ताणें ताचो संस्थो घडयल्लो आमकां कळीत आसा. आनी ताका दुसरो क्रिस्त म्हूण सांगतात. तुमी आयकलां न्ही गे? कोणाक दुसरो क्रिस्त म्हणटात? सान फ्रांसीस आसिसी. आनी त्याच गांवांत ताच्या इगर्जेंत हांव इल्लेशें पयस आनीक ल्हानशी फिरगज आसा. आनी थंयसर एका ल्हानशा भुरग्याची कूड थंयसर दवरल्या. ती कूड जावन आसा कार्लोस आकुतीस म्हणल्याची. तुमी आयकलां गे हाचें नांव? कार्लोस आकुतीस. 15 वर्सां प्रायर तो कॅन्सर पिडेक वळख जावन तो मरण पावलो. रिलिजियस तो न्हय आसलो, रिलिजियस जावना तो. केवल एक लायक भुरगो जावन जियेलो. कॅन्सर पिडेक तो वळख जावन लुकेमिया 15 वर्सां प्रायर तो अंतरलो. आनी आज ताका भाग्यवान म्हणून पासारला आमच्या आतांच्या बाप साहेबान. कित्या पासत तूं? कित्या पासत तूं? पाद्र्याप जावना तो, धर्म भावी जावना, केवल एक सादो लायक जावन जियेलो. पूण आज ताका भाग्यवान म्हणून पासारला आनी थोड्याच तेंपान ताका सांत म्हणून पासारतले. म्हजी आशा ती जावन आसा. कित्या पासत तूं? कश्ट आयले ताका. ल्हान प्रायरस पिडेक वळख जालो, लुकेमिया पिडेक कश्ट जालो जाल्यार ताच्या तोंडार ताच्या काळजांत संतोश आशिल्लो. क्रिस्तांव म्हणलो संतोश आशिल्लो. हांव जेजूचो पाटलावदारी, ताच्या वाटेन हांव चलोन आसा. एक दीस म्हाकाय ताचे संगी ससनाच्या ससनाक सर्गराजांत जियोवचें छान जियोवचो अवकाश मेळटलो म्हणल्या भरवशान भावार्थान पातयेन तो जियेलो. आनी ह्या मोठव्या अवधेंत कितें बरेंपण करूंक ताच्यान जाता तें ताणें भरपूर तरान केलें. जेजूची सर एवकरिस्तीक असर्या ताणें कंप्युटरार घालून आपल्या इश्टा मंत्रा संगी सैऱ्या धैर्या संगी वांटून घेतली आनी जेजूची वळख ताणें हेरांक दिवंक प्रयत्न केलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाच्यानो आमी जेजूच्या वाटेन चल्ल्यार ताणें दिल्ली बरी खबर आमी जोगत्या रितीन आपणायल्यार ताणें दिवचो संतोश दादोसकाय शांती समाधान खालतेपणान आमी घेतल्यार कश्ट संकश्ट आयल्यार पिडा शिडा आयल्यार आमी संतोषान जियोंक शकतले. हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच मोगाच्यानो हांव रोमांत आसतना आन्सियो म्हणल्या एका जाग्याक वेचें म्हाका भाग मेळ्ळें. थंयसर मारिया गोरेट्टी 9 वर्सांची चली भुरगें तिणें निश्कळपणा खातीर आपणाचो जीवच समर्पण केल्लो. ती धार्मीक न्हय आशिल्ली, याजाकी न्हय आशिल्ली, ल्हानशें भुरगें. पूण तिणें
जेजूचो पाटलाव करचो कितें म्हणलें त्याच ल्हानशा प्रायार समजून घेतलें. जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार सतानी तिच्या वाटेन चलचें, प्रामाणीकपणान जियोवचें. आयच्या पयल्या वचपांत आमी कोणा विशयांत आयकलें? जॉबा विशयांत. देवभक्त तो जावन आसलो, भावार्थान तो जियेतालो. देवा थंय संपूर्ण विश्वास फाती ताका आसली. जाल्यार कश्टां वयर कश्ट, कश्टां वयर कश्ट, कश्टां वयर कश्ट ताका आयले. जाल्यार ताणें भावार्थ सांडलो गे सांडूना. आज आयच्या वाचपांत आमकां इल्लेशें भोगता. तो म्हणटा देवा कित्याक तुवें अशें केलें? इल्लेशें तो क्वेश्चन करता, सवाल करता. सवाल करचें भावार्थाची एक स्वरूप जावन आसा. सवाल करयेत आमी देवा लागीं, कित्याक अशें केलें देवा? तुवें म्हाका मोगान रचलाय, म्हाका पिडा आयली, कित्याक तुवें म्हाका पिडा दिली? पूण ती पिडा आमी इन्कार करिनोचो. सवाल करयेत, सवाल करयेत. आज जॉबी देवा लागीं थोडी सवालां विचारता. सगळो संवसार तुवें रचलाय, दर्यो रचलाय, सगळी पृथ्वी तुवें रचलाय, सगळें तूं करूंक शकताय, पूण म्हाका कित्याक हे कश्ट? तो विचारता. तशें म्हणून भावार्थ सांडिना, सवाल करता. मग अशें न्हू आमी भावार्थ केदींकच सांडूंक नजो. भावार्थ म्हळ्यार देव निरंतरी आमच्या जिवनांत आसा. कश्ट संकश्ट आयल्यार ताचे वयर जैत व्हरूंक आमकां तो घटाय दिता, त्राण दिता, सकत दिता, उजवाड दिता, जाणवाय दिता. आनी संतोशान आनी दादोसकायेन आमी आमचें जिवन नव्यान रुपीत करूंक तो आमकां अवकाश करून दिता. आनी हें सत आमी वळखून घे जाय. आमी सांगलें आयच्या वांजेलांत जेजू बरी खबर परगट करीत गेलो आनी देवाची वळख ताणें सर्वांक दिली. सर्वांक जेजूची बरी खबर, ताची वळख ताणें सर्वांक दिली. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू शिमांवच्या सासूमांयक गूण करता. आनी हाचो उद्देश इतलोच जावन आसलो, देव आमचो कितलो मोग करता. आमी पिडे शिडेंत आसल्यारय तो आमचो मोग करता आनी तो आमकां बरें करता. आमी एकसुरपणांत आसल्यारय देव आमचे संगी निरंतरी आसा आनी आमचो भावार्थ आनी बरवसो तो जागयता. मात्र न्ही, जेजून जायत्या पिडेस्तांक गूण केलें. ताचे समोर आयिल्ल्या हर एका पिडेस्ताकी ताणें गूण केलें आनी म्हळें तुज्या भावार्थांत तुका बरेंपण आयलें, तुज्या भावार्था वरवीं तुका बरेंपण आयलें. तर मग अशें न्हू, भावार्थ आमी निरंतरी सांडूंक नजो. देव आमचे संगी सदांच आसा. तो केदींकच आमकां सांडिना. तो आमची जतन घेता, आमकां बरेंपण हाडटा, बरी भलायकी दिता. हें सगळें जेजू आमकां शिकयता. आनी जेजू आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, देवा लागीं मागोवंक तो एकसुरे सुवातेक गेलो. सगळ्यांनींतल्यानी बरें काम करीत गेल्लो जेजूय थोडोसो वेळ काडून देवा संगी एकसुरो वेळ करसूंक तो मुखार वेता. तो संबंध देवा लागीं आसचो आमी हर एका दिसा गूण करूंक आसा. देव आमचो मोगाळ बाप म्हणलें सत आमी चड आनी चड वळखून घेवंक आसा. ताच्याच सारक्याचें आनी सुरपाचें जावन ताणें आमकां रचलां म्हणलें हें सत आमी चड आनी चड वळखून घेवंक आसा. त्या दाळा मात्र आमी आमच्या भावार्थांत वाडटाव, सडटाव आनी मुखार सरोंक आमकां साध्य जाता. आनी जेजू देंवसारांक धांवडायता. देंवसार
कसले देंवसार आमचे लागीं आसात? कसले देंवसार आसात? स्वार्थ, मोसोर, हंकार, जिद्द हेत देंवसार. ह्या सर देंवसारांत हांव न्हू जेजू ताचे लागीं आयिल्ल्या सर्वांक सुटका दिता, बाचावी दिता, सोडवण दिता. तांचो स्वतंत्र तो फाटीं दिता. तांकां देंवसारान ताच्या कब्जान घेतिल्लें तसल्यांक तो सुटका दिता आनी तांकां स्वतंत्र दिता. आनी आमी देवाचीं भुरगीं म्हणलें वळखून घेवन जियोंक तांकां तो आदार दिता. आनी तसो जेजू मोगाचें न्हू आमकांय तेंच बरेपण हाडून येता. प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदानान आपणाचेंच मांस आनी रगत आमकां दिवन आपणाकच खुर्सार संपूर्ण तरान खाली करन जेजू ताचेंच जिवन आमकां दिता. आनी आमी आमच्या जिवनांत भवार्थान, भरवशान, पातयेनेन जिये जय, संतोषान आनी दादोसकायान जिये जय, शांती समाधानान जिये जय म्हणून तो जेजू आज आमकां उलो दिता, सुटका दिता, बाचावी तो दिता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सा पावलूचीं उतरां. तो म्हणटा हांव सर्वां बरी जालो. कित्या पासत? आपणाची मजुरी आपणाय जाय म्हणून न्हय, हांवें पयशे करी जाय म्हणून न्हय, हांवें व्हडले धन दौलत करी जाय, व्हडले बंगले बांदी जाय म्हणून न्हय. जेजू खातीर तो म्हणटा हांव हर एकांतय तांचे बरी जावन जियेलो. म्हणजे सुवार्ता प्रगट करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी म्हणलो सा पावल. सुवार्ता प्रगट हांव करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. आमी केदाळे अशें चिंतिल्लें आसा की हांव जेजून दिल्ली ती बरी खबर हेरां सांगी प्रसार करिना जाल्यार हांव निर्भागी म्हणलें आमी वळखून घेतलां की. सा पावल म्हणटा जर तर हांव बरी खबर प्रगट करिना तर हांव खरोच निर्भागी. हांव जियोंक फावो न्हय, जियोंक फावो न्हय. वय मोगाचें न्हू तो विश्वासी जालो. जेजू थंय तो विश्वासी जालो. एक पटीन जेजून ताका आपोवन गूण केलो. वायटाच्या वाटेंत हांव बऱ्या वाटेक ताका परिवर्तन जावन तो आयलो. ताच्या उपरांत ताणें जेजूक केदींकच सांडूंक ना. कितले कश्ट संकश्ट आयल्या रे. ताच्या पयना वेळार जायते कश्ट संकश्ट ताका आयले. सबार जाणांनी ताका तांच्या हळ्ळेतावन भायर घालो. जाल्यारय तो जेजूक विश्वासी जावन जियेलो. जेजूच्या वाटेन चलोवंक ताणें प्रयत्न केले आनी केदींकच ताणें जेजूक इन्कार करूंक ना. तर मग अशें न्हू आज आमकां इगर्ज हीच बरी खबर हेरां लागीं वांटूंक उलो दिता. ना केवळ शब्दांनी बगार आमच्या मनोभावांत, आमच्या चिंतपांत, आमच्या कार्यांत आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आसा. ताणें दिल्लें तें सत आपणावंक आसा. प्रामाणीकपणान आमी जियोंक आसा. आनी ते दळा मात्र आमी पावला बरी सांगूंक शकतले हांव जर तर हांव बरी खबर प्रगट करिना तर हांव निर्भागी. जर तर हांव देवाची बरी खबर प्रगट करता हांव निजायकी भागी. हेंच जावं दी मोगाचें न्हू आमचें मागणें. जेजूच्या वाटेन आमी सरया आनी ताणें दिवची बेसांवां आपणावया आनी एकामेकाक आमी एक बेसांव जावन जियेवया. आमेन.
उबे रावन आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक सर्वपुत्र बापा सदानी तुमच्या असणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरिये थावन जल्मालो पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देबलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गार सोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय थावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. मुगाच्या न्हू आतां आमच्यो सर गरजो आमची तेसांवां आमी देवा समोर दवरया. देव आमचो मोगाळ बाप ताचे रचनेचो तो मोग करता मात्र न्हय तांच्या कश्ट आनवारांनी तांची जतन घेता. देवाचे हे सक्तेचेर विश्वास दवरून आमच्यो गरजो ताका आमी उसारून सांगया. आमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. मोगाळा बापा संवसारी जिणयेन विविध तरांच्या समस्यांनी कश्टोवंक सुटका जोडूंक प्रयत्न करूं आसच्या लोकांक तुज्या मोगाचे आनी काकुळतीची हात्यारां जावच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक दैवीक सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या पिडेस्त आनी उतार प्रायाच्या भाव भयणींक तांच्या पिडेंत आनी एकसपणान फोव ती मजत लबाशेकर पिडेंत स्वस्तिकायची जावच्या आनी उतार प्रायेर जिविताच्या बऱ्या संगतीक उपकारी मनाची जावन समाधानाचें जिवीत जिवोवंक तांकां फोव कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बावरी जोमा जाल्ल्या आमी संवसारी जिविताच्या कश्ट संकटांत पिडे शिडेन आत्मीक बोळ जोडोवंक आनी भरोसाचें जिवीत जिवोवंक फोव कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या सर कसकी गरजां पासत आमी मागया. सगळ्या संवसारार शांती समाधान रास करूंक खंयसर लढाय आसा युक्रेन आनी रशिया मदें इस्रायल आनी पॅलेस्टिना मदें सुडान कोंगो असल्या गांवांनी अशांती आसा सिवील वॉर आसा हांगासर देवाचें रास करूं म्हणून आमी मागया. सांगत आसा आमच्या कुटुंबाच्या सर गरजां पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन पापसाहेबाचो ह्या म्हयन्याचो इरादो आमी देवाक समर्पण करया. विशेष पिडेंत वळवळच्या सर्वां पासत आमी मागया. कॅन्सर पिडा हार्टाची पिडा असल्यांचेर देव आपली दया दाखोवन तांकां सोंसणीकाय दिवं दी आनी तांचे कश्ट फुडें करूंक तांकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. सर्गीच्या बापा ही आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. आमी एकामेकाक आदार दिवन दुखां पुसून काडची हातेरां कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां सोम्या स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या थनया हरये अत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वस म्हजें तुका मोगान समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणी उलो आनी बाय तुका भेटोवचो. घे बापा आमच्यो काणी उलो आनी बाय तुका अर्पूनचो.
भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सावा सोवें मागण्या सोवें सर पदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगळा बापा आमच्या रसनारा हो उंडो आनी दाखा वायन बदलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे असक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याक खंय ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सर पदेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितिसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकां वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागात सोडून पयस केलीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्रात्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्रात्म्या बराबर तूं बाप संपूर्णान एक तशेंच तीं संपूर्णाक एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेंत तूं तांकां एकवटायताय. तुज्या जिनस्वार कर्तुवांनी तुजी जाणवाय वाखणटात. तूं तांकां तुजी परसां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्रात्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सर दळबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताता जय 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 हो. सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत
पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वरावतेले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी भोवनो करतां आनी हेका सिद्ने पियेतां तितले फावटी तूं वैभवा येसर आमी तुझे मरण परगटतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या याचगी वर्गा बराबदिका प्रीती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सबरोस मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान जुजय तुजो पती भगवान दम दत्ता आनी सोर आनी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सा आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजय फ्रेनार्ड मेड्स आनी येसुळीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्यान परत आमच्यो सर वैयक्तीक गरजो कुटुंबाच्यो आनी सगळ्या मनशा कुळाच्यो गरजो देवा समोर दवरनो. सगळ्या संवसारार शांती समाधान रास करूं म्हणून मागोन जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नां आनवारांतली पिडे शिडेंतली एकसुरपणांतली आनी निराशपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचे हें बरोवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. मुग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भावांनो आनी भयणींनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सुम्याक तुमी तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. Muझे कहते बोलते सोमिया तू कासे ऊंचे दुर्बोळ्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैविक संतोष Vamos a la macate, tuje saveramche, somya tuje paageta, sadas tuje parvasta, shantin pritin jivan mujhe sada. सोनिया तुझे पात्यता सदा तुझे परपस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदा जियेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होस्सो जावं आमचो संतोश हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमचो जोडून उजवाड आमचो फाटून हैरान आमी भरून परगत्या क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पासत झुजून संतोष सगळ्यान हाडून जावया साच मोगान जेजू तूं आमचो वागता.